आमी सद्या आसा फर्मागुडी किल्ल्यार आनी आमी सद्या ह्या किल्ल्यार ह्या गजाली खातीर आसा की हालींच जे युनियन बजेट जालें तातूंत की फर्मागुडी हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या नांवान म्युझियम उबारपाचें हांगासर थरलां आनी ह्या म्युझियमाचो एस्टिमेटेड कॉस्ट 107.55 कोटी रुपया आनी सरकारा कडल्यान ह्या प्रोजेक्टा खातीर 97.46 कोटी रुपया सद्या सँक्शन जाला. आनी जेन्ना हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराज म्युझियम हांगासर जातलें तेन्ना ह्या म्युझियमान पयलीं तांचे जो ऑलरेडी हो जो फोर्ट आसा, हो जो किल्लो आसा ऑलरेडी तो रिनोवेट जातलो. तितूनच जे हांगासर वेगवेगळे वॉकवेज आसतले लोकांक चलत वचपा खातीर, तितूनच वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो, तसो वॉकवे हांगासर सेटअप जातलो. तशेंच एक डेडिकेटेड हांगासर जागो आसतलो थंय छत्रपती शिवाजी महाराज हांचें स्मारक आसतलें. तशेंच हांगासर एक डिजिटल म्युझियम जें आसा तें उबारपाक येतलें आनी ह्या डिजिटल म्युझियमान छत्रपती शिवाजी महाराज हांची जीण कशी आशिल्ली आनी तांच्या जिणे बद्दलची खुबश्यो म्हायती ह्या डिजिटल म्युझियमान हांगासर ते दाखयतले. तशेंच हांगासर एक बोट म्युझियम आसतलें. ह्या बोट म्युझियमान वेगवेगळ्यो बोट आसतल्यो त्यो हांगासर प्रदर्शीत जातल्यो. तशेंच हांगासर योगा खातीर एक सेपरेट स्पेस आसतलो, कॅफेटेरिया आसतलो आनी जेन्ना हांगासर वेगवेगळे ट्युरिस्ट तशेंच गोंयभरचे लोक हांगासर येतले तेन्ना तेंचे खातीर स्पेशल हांगासर कार पार्किंग हांगासर सेटअप जातली. तशें वेगवेगळे ज्यो गजाली आसा त्यो ह्या छत्रपती शिवाजी महाराज म्युझियमा खाला हांगासर जातल्यो. आनी जशें आमी सांगलें सद्या जे युनियन बजेट आसा ताजे थ्रू 97.46 कोटी रुपया सँक्शन जाल्या. तातूंतले सद्या जे 20 कोटी रुपया आसा ते सद्या सरकाराक मेळ्ळ्या आनी हांगासर बेगिनूच जे छत्रपती शिवाजी महाराज म्युझियम आसा ताज्या कामाक सुरवात जातली. प्रुडंटा खातीर फर्मागुडीच्यान हांव स्वप्नील तारी.